कवितेचें नांव आसा खरगां. फेस्ता सांतेंत रस्त्या बगलेक अनाथ भिकाऱ्याक उतरून पूर्ण शेतांतल्या मोन्या देवा रोपण्याक 100 रुपयांच्यो वाती जळयल्यो. जिवंत देव रस्त्यारच उरलो. शेरा मदगात आकाशी तेंगची तोरी, रंगाळ दिव्यांनी परजळच्यो वण्टी, तेंकल्ल्या पांयाक निसरावची धरणी, पोकळ भक्तीक मंदिरा भितर, इश्टाचे सोदनेर देव भायर. पिंत्रां गळोवचे दोळे, मिरी पडिल्ली खात, पुसूंक सकत नातिल्ले हात, आसऱ्या साला कोनशा तेंकल्ली कूड, भुंयक हाडिल्ल्या बाळांची वाट राखून राखून थकून निमण्या सक्रामेंताक आयती जाली. उंडी शिताक लालेवची पोटां, कसऱ्या डब्यांनी उस्तुंची बोटां, सुण्या संगी लढाई मारतात. लग्ना साला बगलेच्या ओमतोंच्या मोरग्यांनी दुबळ्याच्या शिताचीं दुखां विरतात. खुनी आनी अत्याचाराक बली जाल्ल्या निर्जीव कुडी हाडांक ग्राशिलां किडींनी. तिचे तावन वेगळे सरिल्ल्या आत्म्यान आकाशी मोडां शिंदून नितीक देवाक बोब मारल्या. आकडलेल्या भुंयच्या उदका झरी मदें वारें माती विकाळ्यांत. मनशा स्वार्था आबलेसा जळोवाक उजो लावपाक सुर्यो हुणसाण आरावन सोदोम आनी गोमोराच्या सोदनेर पडला. देव बरें करूं.